नमस्कार. फाटीना पणजे हांगासर 39A हेच्या विरुद्ध एक प्रोटेस्ट जालो आनी जे प्रोटेस्टर असले ते सगळे वचून बाबाच्या दारान बसले आनी तेंच्यांनी जी कृत्य केली थंय तेच्या निशेधार्थ काल वाळपय हांगासर व्हडली ओपूज सभा म्हणजे तेका निषेध करपा खातीर एक व्हडली सभा जाली. कालचे सभेक कमीत कमीत 3.5 ते 4 हजार लोक असले. हे सभेक येवपाचो एकच मुद्दो असलो म्हटल्यार जे हर्ट जाले पळय 70 हर्ट जाली कित्याक बाबाच्या घरा कडेन प्रोटेस्टर बसले ते नाका नाका ते तेंच्यांनी थंय केलें. हे लोकांक खूब वायट दिसलें मनाक आनी ही सभा पयलींच घेवपाची आसली पुणून बाबानूच सांगलें की सभा घेवं नाका म्हणून. बाबाक विचारलेलें बाबा आमी सभा घेवं काय म्हणून म्हळ्यार तेणी म्हटलें नाका घेवंक म्हणून. आनी तरी कशी आसली खतखत आसली 70च्या मनान की सभा जावपाकूच जाय म्हणून ती काल सभा जाली. जे वक्ते उलयले तेंच्यांनी आपल्या म्हणजे आत्मानसून म्हणजे पोटानसून उलयले ते कितले तेंचो थंय दिसतालें की कितले म्हणून सहन करतले 70 काय म्हणून. कित्याक हो जो लॉ आसा तो एकट्या बाबान हाडूंक ना कित्याक सगळ्यांनी पास केला मागीर गव्हर्नरान पास केला तशें लॉ जाला आनी एकाच मनशाक टार्गेट करप मागीर सोशल मिडियाचेर टार्गेट करप हें खूब वायट असलें आनी 70चे खंय तरी एक धगधग खूब वाडलेली तेच्या खातीर हो मोर्चा जालो. आनी हो मोर्चा असो आसलो की कोणी कोणाक आपोवंक नासले सगळे लोक थंय येयल्ले तरी 70 शिगमो चालू आसा तेच्या कारणान थोडे लोक कमी बी जाले नाजाल्यार हे 3.5 किंवा 4 हजार लोक असले ते कितले 10,000 किंवा तेच्याकूय चड जावं शकता असले कित्याक कोणी कोणाक आपोवंक नासलें किंवा कोणाक कोणी हाडूंक नासलें थंय आपोवंक असो हो मोर्चा जालो. आनी ह्या मोर्चांसून जी भाशणां जालीं तेंच्यांनी दाखोवन दिलें की 70 बाबा हो एकटोच ना आमी सगळे जाण आसा म्हणून आनी तेंच्यांनी थेट संदेश दिला की हेज्यान फुडें आमी कितेंच खपोवन घेवचें ना म्हणून. कित्याक आतां एक फावट आमी खपोवन घेतलें पूण आतां आमी खपोवन घेवचें ना कित्याक बाबान सांगलें की तुमी थंय वचूं नाकात म्हणून तें स्टॉप जालें म्हणून 70च्या लोकांक तुमी ग्रांटेड धरचें न्हू कित्याक 70चे लोक आसा ते सुशिक्षीत आसा तेज्या कारणान परत परत लोकांक ते कितें म्हणप काही प्रमाणान मदीं एक वाद जालो की 70च्या लोकांक गोरवां म्हटलें. 70ची गोरवां लोक आसा ते गोरवां ना ते सुशिक्षीत आसा हें बी दाखोवपाचो भितर खूब प्रयत्न आमी केलो कित्याक भरपूर एज्युकेटेड लोक आसा हांगासर बरे लोक कामाक आसा त्या खातीर फक्त कशें आसा प्रत्येक लोकांक आत्मसन्मान आसा म्हणजे जेन्ना आत्मसन्मानाक ठेस पावता एक बाबा आसा तो आपल्या फॅमिलीचो मेंबर मदीं परत इश्यू येयलो की देवाचो 70 कोणाक देव म्हणटा जो बरें काम करता कोण कोणाक पावता ताका देव मनीस म्हणटा. उदाहरणार्थ आमी दिलें समज कोण एक्सिडेंट जालो त्या टायमार तो पावलो ताका हॉस्पिटलान व्हेलो ताका आमी देव म्हणटा. त्या कारणान तो प्रत्येक गोश्टीक लोकांक पावता तेच्या कारणान ताका देव म्हटलो हितून कितें निराळें असलें तें तुमी ताका म्हटलें. त्या खातीर सांगता की आतां आनी परत अंत पळोवं नाका 70चो परत आनी एक इश्यू जालो की त्या घरा कडेन पावच्या पयलीं पुलीस कित्याक पावोंक नाका म्हणून कित्याक हांगासर सगळे लायव्ह आसले आमी बी पळयताले कित्याक लायव्ह आसले थोडे कॅमेरा थोडे चॅनल आसले ते लायव्ह आसले तरी आसतना थंय पुलीस पावोंक ना त्या खातीर 70च्या मनाक दिसलें की लोक कोण तरी कितें करूंक सोदता काय म्हणून तो बीन काल आमी उलोवन दाखयलें सगळ्यांनी म्हणून सांगता की हेज्यान फुडें 70 ग्रांटेड धरूं नाका 70 ही सदांच बाबा तेजी फॅमिली वांगडा आसतलीच म्हणून सांगता आतां जालें तें एकदां जालें पूण आमचो अंत पळोवं नाका.